Hello Father, brought to you by Jerusa Company, co-sponsored by Francis Shipping Agency Private Limited, Saint Milagris Credit Sahada Cooperative Limited, Nathan Cloth Center, Madantyaru. Hello Father, Yazakacha Juniechi Khani. ದೈಜಿ ವರ್ಲ್ಡ್ 24/7 ಪಳಿತಲೆ ಆ ಸರ್ವ್ ವೀಕ್ಷಕಾಂಕ ನಮಸ್ಕಾರ ಹಾಂ ವಾಲ್ಟರ್ ನಂದಳಿಕೆ ಹಲೋ ಫಾದರ್ ಯಾಜಕಾಚ ಜಿನಿಯಚಿ ಖಾಣಿ ಯಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಅಂತ ಆಜ ಆಮಚೆ ಸಂಗತ ಆಮಚಸ್ ದಿಯಸಿಸಿ ಸೋ ಇಕ್ ಮಲ್ಗಡು ಯಾಜಕಸಾ ಪಟ್ಲ್ಯಾ 30 and 2 ಮಳೆ 32 ವರ್ಷ ಅಂತವನ್ ಆಪ್ಲಿ ಯಾಜಕಿ ಸೇವಾ ದೇವನ ಸೋ ಪ್ರಸ್ತುತ ನೀರು ಡೆಫಿರ್ಗೋಜಿಸೋ ವಿಗಾರ್ ಮನದಿಕ್ ಬಾಪು ಆಸಿಸಿ ರೆಬೆಲ್ಲೋ ಹಣಿ ಹಚಕಿ ಪೈಲೆ ನಿರ್ಮಲ ಪದವು ಕುಪ್ಪೆ ಪದವು ಹಾಸ್ಪೆಟ್ ತಸಲ್ಯಾ ಫಿರ್ಗಜಾನಿ ಬಿಗಾರ್ ಜಾವನ್ ಸೇವಾ ದಿಲ್ಯಾ ಯಯಾ ತಾಂಚ ಯಾಜಾಕಿ ಜುನಿಯ ಚಿಕಾಣಿ ಆಮಿ ತಾಂಚ ತಾವನಸು ಐಕವ್ಯ ಫದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತ್ ದೇವರಂಕರ ಪ್ರಸ್ತುತ ನೀರುಡೆ ಫಿರ್ಗಜಿಂತ ಬಿಗಾರ್ ಜಾವನ್ ಮಕ ದಿಸ್ತಾ ತುಮಿ ಯಾ ಕ್ರೇಚ ತೊಡ್ಯಾ ಮೈನ್ಯಾನಿ ಆಸಾತ್ ಆನಿ ಪರತ್ ಏಕ ಪುಡ್ಚೆ ತುಮ್ಕ ಸ್ವಾಗತ್ ಮುಣ್ತೇಸ ಆಮಿ ಶೀದಾ ಪಾಟಿ ತುಮ್ಚ ಭುರ್ಗ್ಯಾಪಣಾಕ್ಯಾ ತಚ್ಚಾಕಿ ಪೈಲೆ ಏಕ್ ಶಬ್ದ ಯಾ ಕಷ್ಟಾಂಚ್ಯಾ ವೇಳಾರ ಸಕ್ಕಡಾನಿಕೂ ಮೊಕ್ಕೆಲ್ಯಾ ಪಣ ತುಮಚಿ ಏಕ ವಿಶೇಷತಾ ತುಮಿ ಸೋದೂನ್ ಕಾಣ್ಣ ಲೋಕಾಂಕೂ ಮೊಕ್ಕೆಲ್ಲಿ ಆಸಾ ತ್ಯಾ ಖಾತಿರ ಹಾಂ ತುಮ್ಕ ಮಾನ್ ಬಗ್ಗೈತಾ ಆನಿ ತುಮಚ ವಾವ್ರ ಯಾ ಮುಖಾಂತ್ರ ಸಕ್ಕಡಾಂಗ ಮೆಸ್ಸೋನ್ಸೋ ಜಾವುಂದಿ ಮುಂಡಿ ಮುಜಿ ಆಶಾ ದುಬ್ಳೆ ದಕ್ಟೆ ತುಮಚಿ ಅತಾವನ್ ಬರೇ ಪಣ ಜೋಡುಂದಿತ್ತು ದೇವರೇಗುರು ಫಾದರ್ ಫಾದರ್ ತುಮಸೋ ಝಲ್ಮ ಕೈ ಸರ್ ಜಾತಾ ತುಮಚಿ ಫಿರ್ಗಜ್ ಕೈ ಆನಿ ತುಮಚ ಕುಟುಂಬ ವಿಶಾಂತ ಹಾವು ಉಡ್ಪಿ ದಿ ಎಸ್ ಜಿಂತ್ಲ್ಯಾ ಕುಂದಾಪುರ್ ವರಡೆ ಅಂತ್ಲ್ಯಾ ಬಸ್ರೂರು ಮುಲ್ಯಾ ಫಿರ್ಗಜ್ ಅಂತ ಯಾಕೆ ಕುದ್ರ್ಯಾರ ಆಮಚೆ ಮುಜ ತ್ಯಾ ಕುದ್ರ್ಯಾಚೆ ನಾವು ಹಟ್ಟಿ ಕುದ್ರು ಮುನೋ ಥೈಸರ್ ಮುಜ ಜಲ್ಮ ಮುಜ ಆವೈ ಬಾಪಾಯಿಂಕ ಆಮಿ ಒಟ್ಟು ಇಕ್ಕರಾ ಜನ ಭುರ್ಗಿ ಆನಿ ತಂತು ಮುಜೆ ನೋವೇ ನಂಬರ್ ತಚ್ಚಾಕಿ ಪೈಲೆ ಆಚೆ ಆಟವೇ ನಂಬರ್ ಮುಜ ಬೈನ್ ಸಿಸ್ಟರ್ ಬೆತ್ತನೆ ಮೇಳ ಅಂತ ಆತ ಸಿಮ್ಲಾ ಥೈಸರ್ ದಿ ಎಸ್ ಎಚ ಇಸ್ಕಲ ಅಂತ ಶಿಕ್ಷಕಿ ಜಾನು ವಾವ್ರ ಕರ್ನ ಸಾ ಆನಿ ಹಾವು ತಂಚ್ಯಾ ಮದೆ ವಾಡೋನು ಮುಂಡ್ಯಾರ ಮುಜ ಮುಕ್ಲ್ಯಾನ ದೊಗಾ ಬೈನಿ ಮುಜ ಪಾಟ್ಲ್ಯಾನ ದೊಗಾ ಬೈನಿ ಮುಜ ಮುಕ್ಲ್ಯಾನ ಅಸಲೆ ಬೈನ್ ಸಿಸ್ಟರ್ ಜಾಲಾ ತರ ಮುಜ ಪಾಟ್ಲ್ಯಾನ ಅಸಲೆ ಬೈನ್ ತೇಕ್ ಸಾಡೆ 14 ಪ್ರಾಯೇಚರ್ ದೇವಾದೇನ್ ಜಾವನ್ ಲುಕೇಮಿಯಾ ಜಾವನ್ ದೇವಾದೇನ್ ಜಲ್ಲೆ ತಶ ಅವನ್ ಚಿಂತಾ ಮಕ ಯಾಕ ರೀತಿಯೇ ಸಂಗತ್ ಪಣ ವೈರ್ ತವನಿ ಮಗನ್ಯಾಸು ಆಧಾರ ಅನೆ ಹಂಗ ಸಂಸಾರ ಅಂತವನಿ ಬೈನ್ಯಾಸು ಅಸಲೆ ಏಕ ಚಿಂತಪಾಂತ ಏಕ್ ಮುಖಾರ್ ಸುರು ನಸ ಅನಿ ಅಶೆ ಮುಜೆ ಬಾಳ್ಪಣ ತ್ಯಾ ಕುದ್ರ್ಯಾರ ಥೈಸರ್ ಜಾವನ್ ಸಾ ಫಿಲಿಪ್ ನೇರಿಗೆ ಸಮರ್ಪಿತ ಕೆಲ್ಯಾ ಇಗರ್ಜೆಚಾ ಇಸ್ಕೊಲಾಂತ ಮುಜೆ ಪ್ರಾಥಮಿಕ ಶಿಕಪ್ ಆನಿ ಥೈನ್ ತಾವನ್ ತ್ಯಾ ಇಸ್ಕೊಲಾಂತ ಶಿಕ್ತ ಮಂಟ ಅಸ್ತಾನ ಮಕ ಏಕೂಡ ಆಸೆತಾ ಅವ್ನು ಲಾನ್ ಬುರ್ಗು ಅಸ್ತಾನ ಮಿಸ್ ಆಗ್ಬೇಕು ಭಾರಿ ಆತುರಾಯ್ ಮಗ ಆನಿ ಕೆದಾಳೆ ಮಿಸ್ ಆಗ್ಬೇಕು ಮಾಡ ತಾವಂತಲ್ಲ ಅಮ್ಕ ಮಾಡ್ಯಾರ ಕೈ ಹೊಸ ಜಲ ದೋಣ ಉತ್ತರನು ಸುಂಕ ಸ ನೈ ಉತ್ತರಂಗಸಲ್ಲಿ ಪುಣ್ಯ ಮಿಸ್ ಆಗ್ಬೇತಾನ ಅವ್ನು ತಯಾರು ಆನಿ ಇಂಥ ಸಲ್ವೇಚೋ ವೇಳ ಆನಿ ಅಶೆ ಅಂತ ಸಲ್ವೇಚ ವೇಳಾರ ಮಿಸಾಕ್ ಗೆಲ್ಲೋ ಇಸ್ಕಲಾಕ್ ರವಾನಸ್ತನ ಪಟಿ ಆಯ್ಲೋ ಮಾಯಿಂಚಾ ಪಟ್ಲ್ಯಾನ ಮಾಯಿನ ಮಕ ಸೀದ ಪದ್ರಬಗಡೆ ಅಪ್ಪನ ಮೇಲೆ ತೆದಾಳ ದೇವದಿನ ಪದ ಸಿಲ್ವಾ ಮುನೋನು ತ ಪದ್ರಬಚ ಹತ್ತಂತ ಒಂದಿಲ್ಲೆ ಅನಿ ಪದ್ರಬನ ಬರೇಂಕನ್ ಮಕ ಸಂಗ್ಲೆ ಅಳೆ ಪುತ್ತ ತು ಇಸ್ಕಲನ್ ಬೊಸಾಜೆ ಮುನ ಓರ್ನ ಮಕ ಒಂದನೇ ಕ್ಲಾಸಿನ ತೋರ್ನ ಬೊಸೈನೆ ಅನಿ ಪದ್ರಬ ಸಂಗೋನು ಪಟ್ಟಿ ಗೆಲ್ಲೋ ಅವ ಮಾಯಿಂಗ್ ಪೊಳೋನು ತಸುಲ್ಲೋ ಮಾಯಿ ಸುಮಾರು ಮುಖಾರ್ ಗೆಲಿ ತೈಕ್ ಮಾತಿಗಲ್ ನೋಡ್ಲೋ ಸುಮಾರೇಕ 30 feet ವರೆಗೆ ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಅಸಲ ಇಸ್ಕಲಾಚೆ ಅನಿ ತೈ ವೈರ್ ಪದ್ರ ಬಾಯಿರ್ ಗೆಲ್ಲೊತ್ತು ಪೊಳೋ ನಾವು ಸೀದಾ ದೌಲೋ ತೇ ದೋರೋ ಸೋಡೋನ್ ತಿ ಮಾತಿ ಸೋಡೋನ್ ಒಸೋನ್ ಮಾಯಿ ಲಗ್ಯೋಸೋನು ಬೇರವ್ಲೋ ಮಾಯಿನ ಲೋ ಹತಾಕ್ ದರ್ಲೆ ಅನಿ ಪಾಟಿ ಹಡ್ಲೆ ಪದ್ರ ಬಾಗಡೆ ಅನಿ ಫದರ್ ಅಡೆ ಹಂಗ ಆಯಿಲ್ಲ ಮುಜ ಪೂತ್ ತೆ ಪದ್ರ ಬನ್ ಮಕ ಗಲ್ಲೆ ಮಾರಸಾತು ಲಾನು ಇಸ್ಕಲಾಗ ತುಕ ಬೊಸೋನ್ ಜಾಯ್ನ ಏಮುನೋನ್ ಮಾರ್ ಗಲ್ಲಂತೂ ಒಂದು ಗೆಲ್ಲೋ ಅನಿ ತೈ ಸರಿ ಇಸ್ಕಲಾದ ಬೊಸೈಲೆ ಅನ್ ತ್ಯ ಮಾರಾಚ ದುಃಖಿನ ಮಕ ತ್ಯ ದಿವಸ ಬೊಸೋಂಗ್ ಜಾವನ ಅನಿ ತಿತ್ಲಂತನಿ ಮಾಯಿ ಲಗ್ಗಿ ಇಸ್ಮಾರಿ ಮಕ ಇಸ್ತಾಯ 3-4 days ಉಲ್ಲೋಂಕಿನ ಕಿತ್ಯ ಮಾಡ್ಯಾರ ಪದ್ರ ಬಗಡೆ ತ್ಯಾರಿ ತೀರಿ ಸಂಗ್ಲೆ ಮಾಡೋರು ತಜೆ ಉಪ್ರಾನ್ ಮಾಯಿನ ಕೈಂತರಿ ಅಳೆ ಪುತ್ತ ಗರ ರಾವು ಅಳೆ ಬುರಿ ತುಜ ಬೈನಿಗಳ ಇಲ್ಲ ಸ ಯಾಸ ತು ಗರ ರಾವ್ ತು ಪದ್ರ ಬಡೆ ದಿಲ್ಲೆ ಪುರೋ ಅನಿ ಮಕ ದಿವಚ ನಕ ಮುನ್ ಸಂಗೋನು ತಜೆ ಉಪ್ರಾಂತ ನಾವು ಇಸ್ಕಾಲ ಆಗಿರ್ಲೋ ಇಸ್ಕಾಲ ಅಂತ ಶಿಕ್ಕೋನು ಮುಖಾರ್ ಗೆಲ್ಲೋ ಅನಿ ಅಶೆ 7th ಕ್ಲಾಸಿಂದ ಅಸ್ತಾನ ಅಮ್ಕ ಫಾದರ್ ಜೋ ಮರಿ ಶೆಣೈ ಅಂತ ದೇವದೇಂದಲ್ಲ ತು ಅಮ್ಕ ವಿಗಾರ ಜಾವನ ಇಲ್ಲ ಅನೇಕ ತಚೆ ಕಾಂತಾರು ತಚೆ ಮಾಗಣೆ ತೆಂಪುರ ಪಳೈತ ನಮ್ಮ ಕೈಕ್ ನಮ್ಮನ್ನು ಆಕರ್ಷಣೆ ಭಕ್ತ ಇಲ್ಲ ಮುಳರ್ ತಾನೆ ಕುರ್ಸೋ ವಟಾನಿ ಕರ್ತದಲ್ಲ ಬೂಕ್ನ
देड वर खुर्सा वाट असोच नियाळ दितालो. सक्रमेंताचे आराधन ते दळ एक एक घंटो सक्रमेंताचे आराधन म्हणतले भगवान घंटो एक एक घंटो तो बूक नसताना करतालो. ते पळोवन म्हाका एक मन आशा येताली आनी ती आशेन म्हजे इतल्या चिंचारलें आनी तसो हांव इल्लोसो देवत जाल्यार एक दीस खुमसाराक बसल्या कडेन फादऱ्या म्हाका म्हणालो पुरा सांगून जाल्या उपरांत आसी तुवें देवा कडेन आसतोन म्हाका जाय हांव एक बरो भाग्यवंत लोकां मोगाळ दुबळ्यांची सेवा करचो एक पाद्र्या कर म्हूण तुवें आसतोन मागोवन सुरू करीचें. आनी आमी सुरू केलें तें चिंताप म्हज्या मतीन तें आसलें कित्याक आमच्या घरा देवपणाचें मागणें आसलें सद्दां त्या मागण्यांक आनी आमगेर एक दिसी मागणें चुकलें म्हणून ना म्हजी मायी मागण्यांक प्रामुख्यता दिताली. आमी घरा मस्तणा लालान भुरगीं पयल्या म्हज्याक व्हड आसलें खंय परगांवांत आनी पावल्लें पूण म्हज्या वेळार आनी आमकां गोत्ताशें घरा बसोन तिणें मागणें करूं ना. एकच सकाळींचें दूद काडटा आसतना थंयसर तिणें शिकयल्लें मागणें आमी आयकून जाप दिजे हें आमी सांगिल्लें मागणें थंयसर मायन जाप दिवची अशें मागणें आनी तें देवपणेचें मागणें हें एका रितीर म्हज्या मतीन तितलें गुंतालें. आनी अशें हायस्कुलाक हें सातवी क्लास जाताना थंयसर पाद्र्याबान म्हाका मॅड्रासच्या सेलम थंय होली क्रॉस ब्रदर्सांचे हाका म्हाका वसू म्हूण सांगलें आनी अशें अशें थंयसर ब्रदर आसात तूं थंयसर वचून शिक असो देवत आसलो त्या दळा पूण दाडलें थंयसर सेलम वसोंक म्हणून केलें आनी तें पुरा मांडावळ करन एक दीस वसोंक म्हूण सांगतना हांवें हांगा कुंदापुरतान कोडियाळ येजय आनी म्हाका बस सारपयन करचें म्हणून हांवें वंगचें वंकोनून तेवचें आसलें पूण तें म्हाका सदांचें जाल्लें तशें थंयसर पावता आसतना त्या दिसा रेल सुटोवन गेलें. मागीर म्हाका वसोंक जावना हांव पाटी आयलो. मागीर म्हजो एक भाव जॉन रेबेल्लो म्हणून आतां तो मैसुरांत आसा तो इल्लो हुशार त्या दळा शिक्षण ती हुशार डिग्री करनासरलो आनी फादर जॉन ताका सांगलें आळे तूं वसून आसीक वसून पावोन ये मेड्रास खंय म्हणून सांगलें आनी थंयसर तो म्हाका एका हप्त्या उपरांत आमी गेले हांव ताणें म्हाका थंयसर सेलम त्या ब्रदराच्यान तो त्या घरा सोडलें आनी थंयसर येता आसतना तो पावन तो पाटी गेलो आनी हांव एकलोत थंयसर कोण्णी नात पयले गेल्ले भुरगे ते अनेका जाग्यार तांकां वसूंक आसलें पूण हांव एकलोत आतां थंयसर पावलां हळ्ळेंतलो वेताना एक वटेन मुतोंग जाला म्हाका अनेका कुशीन थोंड दूंक उदक ना वसून पळयलें थंय एक व्हडल्या बर्नेन दिल्लें उदक दिसता तें उदक काडलें बरें कन्न थोंड धुलें हांवें मागीर आतां मुतोंग खंय वयचें खंय ना न्ही गे हांवें जेन्ना तें हात धुवचें आपलें सिंक ताका तलो इल्लेशें एडजस्टमेंट कर न्हू थंयसर म्हजें काम केलें तितलेंच म्हूण चिंतलें. मागीर दुसऱ्या दिसा एकलो येवन म्हाका म्हणटा उदक हांगा थावन काडिचें हें न्ही हें अशें अशें करूंक तें दोळ्यार एक म्हाका गोत्तू नातलें कित्याक आमी हाडलें तेणी हें बरो कोमोड म्हणून घे आनी काले म्हणून गोत्तू ना तशें जाल्यार त्या परिस्थितींत थंयसर आसलो पूण थंयसर तें इंग्लीश फुल्ल इंग्लीश कांय ना म्हाका एक शब्द समजतालो म्हणल्यार थंयसर सून म्हूण सांगल्या तशें बारी हांसो येवचें म्हाका म्हणल्यार सून म्हणल्यार काजार जावन येवचें सून तो एक शब्द ताचो अर्थ तो अर्थ अर्थ न्ही पूण सून म्हणटा ना पळय तें चिंतून हांव हांसतालो आनी थोडे फावटी म्हाका विचारलें आसा काल्या वाय आर यू लाफींग म्हणल्यार म्हाका तें जाप दिवंक गोत्तू ना ताचो अर्थ समजनातलें तशें मागीर थंयसर सातवी जावन हांव हांगा मँगलोर मैसूर युनिवर्सिटी ती मॅड्रास युनिवर्सिटी हांगा म्हजी सातवी जावन गेल्लो थंय परत्यान म्हाका सातवेंत शिकाचें पडलें एक वर्स फाटी आतां सातवी आठवी णवेक वेताना म्हाका इल्लें एसिडिटीचें प्रॉब्लम सुरू जालें मागीर एक म्हयनो हांव घरा पाटी आयलो वखद करून गेलो मागीर णवी जाली धाव्याक पावलो धाव्याक पावून थंय एक म्हयनो जून जुलय ऑगस्टान म्हाका चड जालें रावंक तो जावना मागीर डॉक्टर म्हणालो तुवें गांव सोडिचें ताका आंगातान पाटी धाडिचें म्हणून तशें म्हाका पाटी आयलो घरा मागीर थंयसर डॉक्टर दाखयता आसतना अल्सराचें ऑपरेशन करिचें म्हूण जालें आनी तें ल्हान प्राय न्ही गे तशें म्हजो व्हडलो भाव बॉम्बे पावल्लो ताणें म्हाका बॉम्बे वेले थंयसर सेंट जॉर्ज हॉस्पिटलांत लागीं लागीं 28 डेज थंयसर आसलो मागीर वखद करून ताज्या उपरांत आयलो तें वर्स गेलें मागीर हांगासर इस्कॉलान फादर ज्योत आसलो जोमरेशांनी ताणें मागीर कुंदापूरच्या त्या वेळार फादर मेरियन पिंटो आतां देवादीन तो हेडमास्टर जावन आसलो ताच्या कडेन सांगून थंयसर म्हाका इस्कॉलाक एडमिशन सांगलें आनी म्हाका म्हणल्यार वसोंक लागीं लागीं हांव चिंता 8-10 किलोमिटर जातालें कोण ना कित्याक हांवें धांवनूच वेचें आसलें
आनी धावन गेल्ले आनी म्हाका ते वेळाचें कारण कळ्ळें. सकाळीं 7 वरार सुरू केलें, 9 वरां भितर हांवें पावोचें. ते इतल्या वेळार न्हंय उतरंक, म्हाका 2-3 न्हंयो उतरंक मेळटाल्यो. न्हंय उतरंक आसा, मागीर ताचे बरोबर गादे वचूंक सांखे उतरंक तें पुरो तशें इस्कॉला पावतालो. तशें त्या रितीर म्हजें हायस्कूल थंयसर हांवें केलें, कुंदापुरांत सेंट मेरीसांत. मागीर त्या वेळार पाद्रेबान आमचें नांव कुडियाळ डी एस एजीक धाडलें, आनी तशें कुडियाळ डी एस एजीक नांव दिवन आमकां म्हयन्या म्हयन्याक येवंक आसलें. आनी रेकलेक्शन म्हणून ताच्या उपरांत तशें ताच्या मदें पी यू सी बसरूर शारदा कॉलेजींत थंयसर हांवें केली. पी यू सी करून जाल्ले उपरांत आमचें एक बॅच पी यू सी जावन आमकां घेतलें. ताच्या पयलें 10th जावन घेताले, पूण आमचें एक बॅच पी यू सी जावन. आनी पी यू सी जाल्ल्या उपरांत आमकां सेमिनेरींत ती प्रिफेक्ट म्हणून नातुरलो. आमकां डायरेक्ट मिनिस्टर पाद्र्याबच तशें आमकां थंय एकलो ब्रदर म्हणून आसतात उरल्या पळोवन, पूण आमकां तें नातिल्लें. आमचें एक एक्सपिरिमेंटल बॅच म्हणून तशें सुरू केलें. थंयसर सेमिनेरींत कालें 1980 सेमिनेरीक आमी भरती जाल्ल्यो. आनी थंयसर सेमिनेरीक ज्युनियर 18 म्हूण आसा, पयलीं आमकां तशें त्याचे तरबेती मेळची. आनी थंयसर म्हाका एक पिडेस्तांची चाकरी करूंक मेळ्ळी, म्हणल्यार सेमिनेरिस्त आमच्या ग्रुपान कोणी पिडेस्त आसा कांगणाडे व्हरचें हाडचें, आनी तशें तांकां जेवण व्हरचें हाडचें करून करून आमकां सप्टेंबरांत कम्युनिटी डे म्हणून आसा तो निमाणे दिसा. थंयसर मीस जाता आसतना हांव इगर्जेंत दोळ्यान काळो घेवन पडलो पडलो म्हाका गुत्तूच ना. मागीर हांव सगळ्यांक आस्पत्र व्हरतालो, पूण म्हाका तर ताणें उखलून आस्पत्रान एडमीट केलें. थंयसर मागीर इल्लें विकनेस जाल्लें आसतालें. ताच्या उपरांत पत्त्यान सामान जालो कशें ज्युनियर एट थंयसर, म्हणल्यार शिकोंक म्हाका पयलें तर थंय इल्लेशें इंग्लीश बॅकग्रावंड आशिल्ल्यान हांगा सेमिनेरीन ज्युनियर एटीन शिकोंक म्हाका तितलें कस म्हूण जावना आनीक बरें जालें. तशें ज्युनियर एट संपोवन 1918 आमकां जुनांत फिलॉसॉफी खातीर येवंक पत्त्यान. आनी त्या दळा म्हजो विगार फादर एल आय एस डिसोजा कुलशेकर तो आसुल्लो, तशें फादर एल आय सिनियर तो म्हजो विगार. आनी तो म्हाका पावूंक म्हूण आमी हांगा येता आसतना सुरतकार लागीं आमचें जीप एक्सिडेंट जालें. आनी जीप एक्सिडेंट जालें, पाद्र्याबू तो मुखल्यान बसलो, ताचो हात हांगासर कट जालो बागील पडून. हांव फाटल्यान आसुल्लो, म्हाका एक माथ्याक हांगासर एक बुराक जालो. मागीर गोमटेक मार जालो, ते फाटली सीट म्हज्या गोमटेर बसली. मागीर पॅन्टाक काले जालें म्हूण कळोना म्हाका, पूण थंयसर तें एक रगत हांगा बुराक पडून रगत नाकारतोन येतालें. आनी हांव तें जिबेन ल्हव ल्हव लेंवतालो. मागीर थंयसर लोक वट्टू जालो आनी कालें केलें. आमकां मागीर गाडयेर आनी फादर मुल्लारसाक वाटेर हाडटना कारार घालून हाडटना थंयसर फादर एलियास आसय कालें जाता कालें जाता म्हणून म्हाका विचारतालो. ताचो हात कुडके जाला. मागीर म्हजे भयण सिस्टरी आसले, ताका लागून हांगा दोळ्या कडेन गेले दवडलें जावन ताचें हें जालें, पूण म्हाका ताका म्हजी लिखन जाली कालें जाता. देखून हांवें भयणी कडेन ताका तोंड दपून सांगता मस्त उलयता म्हाका आयकना कित्याक म्हाका मार जाला न्ही. आनी तशें हांवें कशें एमर्जंसीन फादर मुल्लर सांगतान दवरलें, इंजेक्शन दिलें, वखदां दिली, पूण म्हाका रावंक नाका आसलें हॉस्पिटलांत. डॉक्टरान एडमीट जायचें म्हणलें, म्हाका रावंक नाका आसलें. कित्याक म्हणल्यार रावल्यार पिडेस्त म्हणून जाता, पिडेस्त म्हणून जालो जाल्यार फाटी धाडटात. म्हाका पाद्र्याब जायचें म्हणून बारी आशा, कित्याक मॅड्रास गेलो जाल्यार ते चिंताप आसलें, पूण फाटी आयलो. ताच्या उपरांत म्हाका पाद्र्याब जायचें म्हणलें मस्त मतींत आसलें. आनी म्हाका एक मोरयेचो मस्त मोग एक घरा मायन आमरी तेर शिकोवनची. आनी हांव आतां कुंदापूर इस्कॉलाक वेताना जाल्यारय ते एक तेस म्हणुनूच वेचें हांवें. इवन आतां जाल्यारय म्हाका ती संवय, हांव गाडयेर पयन करता जाल्यारय तेस करून वेचें. थोड्या पटी गाडयेर पोदां घालतात, पूण म्हाका तेर्स ह्या कांतारा तशें त्या रितीरच हांव करनासलो. तशें एक्सिडेंट जालें, मागीर 7 दिसा राती हांव फाटी आयलो सेमिनेरी आयलो सेमिनेरी आयलो थंयसर फिलॉसॉफी सॅक्शनांत न्हिदला, बरी न्हीद पडटा, लोटून घाल्ल्या बरें जावचें. एक्सिडेंट जालें तें मतींतलें वसून येतलें. आनी मागीर न्हीदच ना, न्हीदच ना म्हणल्यार सगळी रात न्हीद ना. हांवें कालें गेलें लो रातीचें उठोन, तें आमकां फिलॉसॉफी सॅक्शन एक माळयेर आसा आनी म्हाका माळयेर मेळ्ळें. थंयसर जप्पूची इगर्ज आसा, ते वयर माळयेर थंयसर सायडीन इगर्जे कडेन वशयत. हांवें लो सोरया राती उठोन न्हीद पडना, राती 1 वरार तशें वचून तेस करून परतें येवन विचचें तशें. पूण ह्या सर्व मदें म्हाका एक धैर्य म्हूण आसलें, सायबिणी कडेन मागतालो न्ही गे. आनी आमकां थोडे पटी ते सेमिनेरी सांगतना जेजूच्या खुशयेक सरी जावन आसा जंय त्या रितीर चला जंय म्हणटना म्हाका इल्लेशें दुबाव जातालो. हांव हांगा सायबिणीचो मोग करता, जेजूचो तितलो करिना तशें म्हणून हांवें पाद्र्याबा कडेन परत्यान जाणवाय घेवंक हांवें विचारलें. फादर अशें अशें करचें आतां हांवें चूक आसा गी, म्हाका मोरये कडेन तें चडपा तेणी. आनी तो वळ तो पाद्र्या म्हणलो खंयची आवय चुकोन
दुसरी वाट दाखयना, सारखी वाट दाखयता, देखून मरियाचे मुखांतर तो देवा कडेन तो पावताय, कांय भिया नाका म्हणून सांगलें. ताचे उपरांत ताणें म्हाका पळय ती एक आशा तत्री तर मुखार सून. तुमी कोण आनी रिजन्सी खंयसर केली आसा? रिजन्सी म्हाका नारावी मेळ्ळी. नारावी थंयसर हॉस्टेलाच्या भुरग्यांक पळोवच्या ऑर्फनेजीच्या, आनी थंयसर फादर वल्ली पिंटो ताच्या हातीन एक वर्स थंयसर भुरग्यां संगाताच ती एक मेळ्ळी. मागीर ताच्या उपरांत डियाकोनांची दिक्षा म्हाका कुलशेकरांत, आनी तो एक बारीक अपूर्व कितें म्हळ्यार सेमिनरी पायिल्लो पाद्र्याब फादर एलायस थंयसर कुलशेकरांत विगार जावन आसना, ताच्या हाता ताच्या हाता सकलच ती डियाकोनांची दिक्षा करूंक. आनी ताच्या मदें थंयसर आसले पाद्र्याब सुरू येताना फादर हॅरल्ड मास्करेनस तो आसलो, तो एक 15 दीस मात्र मेळ्ळो. ताच्या उपरांत फादर मॅथ्यू वाज, आनी आमचो संबंद एक बारीक बऱ्या रितीर आसलो, आनी तसोलो एक संबंद. आनी थंयसर एक म्हाका हरियकारितीची एक सांगातपूर्ण धैर्य त्या पाद्र्याबान म्हाका दिल्लें. आनी त्या पाद्र्याबान पयलें थावनी आमकां एक पातयेनी म्हळ्यार त्या पाद्र्याबाची एक जिनींत एक शांतीपणाची, कित्याक आमी रजेर थावन येताना इगर्जेंत आसताना म्हजे वटेन अनेकलो आसलो, हांव आसिसी अनेकलो फ्रांसीस म्हणून, तो च्या पियोनचो हांव कापी पियोनचो, देखून पाद्र्याबान आमकां म्हाका नेस्काफेची बाटली, ताका चायेचे ते पत्ते आनी लॅक्टोजन दुदाचो डब्बो 2 किलोचो आमी मीस जावन पियोन वसूंक आसा, ती ताची रीत. आनी तशें आसतना आमी एक पाटी सेमिनेरीन तो काले ते थियोलॉजीक पावताना आवरयल्लें आमकां, आवरयल्लें आमची हळ्ळी पुरो वळोवन गेल्या म्हण जालें, आमचो कुद्रू पुरो वळोवन गेला म्हण पेपरार येयलें. फोन केल्यार कॉन्टेक्ट ना कांय ना. तशें मागीर रॅक्टरा कडेन विचार न्हू, आमी दोगी जाण घरा आयल्या, घरा म्हणल्यार बसरो इगर्जे पावल्या. आनी थंयसर येता आसतना इगर्जेन ते 680 जाणां आहात लोक पुरो रावला, घरा बरो उगडोवन घेतले आवराच्यान तूं. आनी ते एक म्हाका एक भोगलें म्हणल्यार थंयसर त्या 680 जाणांक एक कापी केल्या, पुटी कापी गोडांनी घालून खाली व्हडल्या भाणांत कापी करून दवरला. त्या पाद्र्याबाक शेजारचे एक 2 कुट्टे दूद येवचें आसलें, तें दूद हाडलें. ह्या पाद्र्याबान तें दूद आमच्या मुखार काडलें, त्यांत वतलें त्या व्हडल्या भाणांत, आनी तांतुली कापी काण आमकां इल्ली दिली, तोय पियेलो. हांवें सांगलें फादर इल्लें दूद तुमकां इल्लेशें चडीत दवर इल्लेशी कापी तुमकां पियेती न्ही गी, म्हळ्यार अशी ह्या कापयेंत आसची रूच तें दूद दवरून पियेल्यार मेळना म्हणलो. आनी तें एक म्हाका एक म्हज्या जिनयेंचेरच एक प्रभाव घालचे तसलें एक जाल्लें. आनी ताच्या उपरांत तत्तू पाद्र्याब कुलशेकर आसतना हांव फायनल इयरांत काले तें 4th इयर थियोलॉजींत आसतना एक दीस ज्योती लागीं येताना हो पाद्र्याब रस्त्याच्या दिशेन रावला कुलशेकरेचे बस धरूंक. आनी हांव तेणें त्या सायडीन थोडे येता येताना पयलो आसी आसी, मागीर हांव गेलो कालें फादर म्हाका एक 10 रुपया दिताय गी म्हणलो. म्हाका जाप फादर काले पयशे हाडून येतले, हाडून येयल्लो एक 200 रुपया एक बायल मनीस तिचे चीट काणी येवन आयिल्ली वखदाची काडले तिका दिले. न्ही तुमकां वसूंक काय म्हणून करताले, न्ही देव कोणाक म्हणून धाडटा आळे तुका धाडले. तें आजुनी हांव म्हज्या जिनयेंत पाळन आसा, कित्याक आज हांव खंयसर आसा जाल्यार म्हाका पयलें दुबळे दिसचें, पिडेस्तां दिसची या आनी कोणी कश्टोवचें दिसचें, कित्याक हांवें जेंचें जर तर हांव त्या जाग्यार आसलो जाल्यार म्हाका कोणें कुमो करी जी आसलें. खंयच्या वर्सा फादर तुमकां वोट मेळटा? 1989 ऑक्टोबराच्या 12 तारखेर तें तालुरांत आमकां वर्द जाली. तशें त्या वर्दीक थंयसर तेंत जावन वर्द जावन येता आसतना ते दोणी रेवाळे आयले, मागीर येपला कुलशेकरचे आमचो प्रवीण तावरो थंय ताच्या ग्रुपा संगाता पुरो आमच्या वर्दीक पावल्ले कुद्र्यार येवन, तांकां एक बरें पिकनीक म्हणल्यार बरेंच. आनी हे सगळें एक थंयसर वर्देचे ते संभ्रम त्या न्हंय मध्ये. वर्देच्या संभ्रमा विशयांत आनी म्हटल्या तुमच्या ह्या जागी जिणये विशयांत उलयलें. हांगासर एक ल्हानसो विराम. हॅलो फादर कार्यक्रमांत मानद एक बापू आसिसी रेबेल्लो प्रस्तुत निरुडे फिरगजीचो विगार आमच्या संगता आसा. विरामा उपरांत तांचे लागीं आनी किसड उलोवया. हॅलो फादर ह्या जागाच्या जिणयेची खाणी. क्रिस्तांव कुटुंबांच्या सोर गरजांक जेरोजा कंपनी मंगळूर. From
Basel Shipping Agency Private Limited, an ISO 9001:2000 certified company, established in 1992, is one of the leading international licensed custom house agent and freight forwarder with offices in key metros across India and abroad. Our services: ocean freight, custom clearance, door-to-door, warehousing, consolidation, MTO, NVOCC, Francis Shipping Agency Private Limited. St. Milagres Credit Sahada Cooperative Limited, a tall mighty tree spread across all over Karnataka with 111 branches in 9 districts. We offer various facilities such as deposit services, short-term and long-term deposits, various loan facilities like. We also provide various value-added services like money transfer services, RTGS or NEFT facility, life insurance policies from LIC and premium collection point, health card, general insurance, e-stamping facility, SMS facility, core banking system. ಎಪ್ಪತ್ತು ದಶಕಗಳ ಸಾರ್ಥಕ ಸೇವೆಗೈದ ಅತ್ಯುತ್ತಮ ಗುಣಮಟ್ಟ ಮಿತ ದರದ ವಿಶ್ವಾಸನೀಯ ಜವಳಿ ಮಳಿಗೆ ನೂತನ್ ಕ್ಲೋತ್ ಸೆಂಟರ್ ಮಡಂತ್ಯಾರು. ಆಧುನಿಕ ಶೈಲಿಯ ಮದುವೆ ಸೀರೆಗಳು, ಅಂಧದ ಮಗುವಿಗೆ ಸುಂದರವಾದ ಸೀತ ಉಡುಪುಗಳು, ನಿತ್ಯೋಪಯೋಗಿ ಹಾಗೂ ಧಾರ್ಮಿಕ ಆಚರಣೆಗೆ ಅವಶ್ಯ ಸಾಂಪ್ರದಾಯಿಕ ಬಟ್ಟೆ ಬರೆಗಳು, ಬೆಡ್ಶೀಟ್ಸ್, ಬೆಡ್ ಸ್ಪ್ರೆಡ್, ಮ್ಯಾಟ್, ಬ್ಲೌಸ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ಸ್, ಪ್ರತಿಷ್ಠಿತ ಕಂಪನಿಗಳ ಸೂಟಿಂಗ್ ಮತ್ತು ಶರ್ಟಿಂಗ್, ಶೆರ್ವಾನಿ, ಕುರ್ತಾ, ಬ್ಲೇಜರ್ಸ್, ಇಂಡೋ ವೆಸ್ಟರ್ನ್ ಪಾರ್ಟಿ ವೇರ್ ಡ್ರೆಸ್ಗಳು ಹಾಗೂ ಸೂಟ್ಕೇಸ್, ಕೊಡೆ, ಪೇಟಾ, ಕರ್ಟನ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ಸ್ ಎಲ್ಲವೂ ಒಂದೇ ಸೂರಿನಡಿಯಲ್ಲಿ. 25,000 ಚದರ ಅಡಿ ವಿಸ್ತೀರ್ಣದ 3 ಅಂತಸ್ತಿನ ವಿಶಾಲವಾದ ಸಂಪೂರ್ಣ ಕುಟುಂಬದ ವಸ್ತ್ರ ಮಳಿಗೆ. ಇಂದೇ ಭೇಟಿ ಕೊಡಿ ನೂತನ್ ಕ್ಲೋತ್ ಸೆಂಟರ್ ಮಡಂತ್ಯಾರು. ನಮ್ಮ ಮಳಿಗೆ ಆದಿತ್ಯವಾರವೂ ತೆರೆದಿರುತ್ತದೆ. ಹಲೋ ಫಾದರ್, ಹಲೋ ಫಾದರ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತ. ಮಾಲಾದಿಕ್ ಬಾಪ್ ಆಸಿಸಿ ರೆಬೆಲ್ಲೋ ನೀರು ಡೆ ಫಿರ್ಗೆ ಜಿಚೆ ವಿಗಾರ್ ಆಜ್ ಆಮ್ಚ ಸಂಗತ ಆಸಾತ್ ಏಯ ತಂಕ ಓಡ್ದು ಮೆಳ್ತ ಪರ್ಯಂತ್ಲಿ ತಂಚಿ ಜಿಣಿ ತೆ ಆಮ್ಮಿ ಐಕಲಿ ಫುಡೆ ತಂಕ ಕಂಚಪುರ ಫಿರ್ಗೆ ಜಿನಿ ವಿಗಾರ್ ಜಾವನ್ ವೆತಾತ್ ಅನಿ ತೈಸರ ಅನುಭವ ಕಿತೆ ಮಳೆ ತಂಚೆ ತಾನೊಮ್ಮೆ ಐಕೋವ್ಯಾ ಫಾದರ್ ಓಡ್ದಿಚ ಸಂಭ್ರಮಕ ಸಿಗ್ಲಿ ಕುಟುಂಬಾಚಿ ಅಸಲ್ಲಿಂಗಿ ತುಮಚ ಸಕ್ಕಡ ಅಸಲ್ಲಿ ಸಕ್ಕಡ ಪೌಲ್ಲಿ ಅನಿ ತಾಚಾಕಿ ಪೈಲೆ ಆಮೇ ಸವ ದಿಲ್ಲ ಕಡೆ ಮುಂದೆ ಕುಲ್ಶೇಖರ್ತ ಅಂತ ಸುರ್ವೇ ಸೊಮುಜ ಅನುಭವ ಥೈಂಚೆ ತ್ಯಾ ಇಲ್ಲೆ ಅನಿ ರಾಂದೂಂಕಿ ಕುಲ್ಶೇಖರ್ ಚೀಚ್ ಏಕ ಬಾಯಲ್ ಮನೀಸ್ ತಿನ್ನೆ ಮುಖ್ಯಲ್ಪಣ ಘೇನು ಮುಜ ಉಡ್ದೀಚ ಜವಣ ಅನಿ ತಿನ್ನೆ ಮುಖ್ಯಲ್ಪಣ ಪಳೆಯಿಲ್ಲೆ ತಶೆನ್ ತೋ ಏಕ ರೀತಿಚ ಸಂತೋಷ ಓಕೆ ಪೈಲೆ ಕಜಿ ತೋರ್ದವನ್ ನಿಂಗೆ ಪೈಲೆ ಕಜಿ ತೋರ್ಸವನ್ ಮಕ್ಕ ಮೊಡನ್ ಕಾಪ ದಡ್ಲೆ ಬಂಟ್ವಾಳ್ ಮೊಡನ್ ಕಾಪ ಅಂತ ಅನಿ ಥೈಂಸರ್ ಬರೀ ಏಕ ಖುಷಿಯನ್ ಪೌಲೋ ಕಿತ ಉಡ್ಲಿ ಫಿರ್ಗಜ್ ಅನಿ ಸುರು ಅವೆತಾಸ್ತನ ಸೋಮಿನೇ ಫಾದ ಹ್ಯಾಂಟೇನಿ ಶೇರಾ ತೋ ಅಸುರ್ಲೋ ತೋ ಟೆಂಪರರಿ ವಿಗಾರ್ ಅವ್ ಪರ್ಮನೆಂಟ್ ಅಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಪಚ್ಚಪ್ಪರಂತ ಚಾವುದೀಸ ಫಾದರ್ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಫರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಥೈಂಸರ್ ವಿಗಾರ್ ಜಾವ್ನ ಇಲ್ಲೋ ಅನಿ ಪದ್ರಾಬ ಇಲ್ಲೋಚ ಮಕ್ಕ ಏಕ ಗಾರ್ಡನಿಂಗ್ ಅತ್ತಿದ್ದೆ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಅಸಲಿ ತಶೆ ಪದ್ರಾಬಾ ಕಡೆ ಸಂಗ್ಲೆ ಫಾದ ಆಮ್ಚೆ ತೆ ಇಗರ್ಜೆ ಕಡೆ ತಾವ್ನ ಏಕ ಇಲ್ಲೇಶ ಬರೀ ಏಕ ಫುಲಾ ಜಡ ಲೈತಾ ಮನೋನ್ ಸಾಯ್ತು ಕರಿಯಾ ತುಮಿ ಮನಾಲು ಗೇಲೋ ಅನಿ ಹೊಸ ನಾವೇ ಪಿಕ್ಕ ಸ್ಮರ್ಲಿ ಮಾರ್ಲಿತ್ ತಡೋ ಉದಾ ಕೂಸ್ಲೋನಂತ ಇಲ್ಲ ಮುಂಡ್ಯಾರ ತ್ಯಾಟ ಉಡ್ಲಿ ಟಾಂಕ ಸರ್ ತ್ಯಾ ಟಾಂಕ್ ಏತವನ ಮೇನ್ ಪೈಪ್ ಇತ್ತು ಪಾಸಿ ಅದವನೇ ಉಂಚೋ ಉದಾಕೆ ಉಂಚೋ ಮಕ್ಕ ಗೊತ್ತುನತ್ಲು ತೇ ಮಾರ್ಲೆ ಆಮೇ ಹೊಸನ್ ಕಾಲಂಗೆಲೆ ಅತ್ತ ಬುರ ಆಗ್ತಲ್ಲ ಹೊಸನ್ ಪಾಯನ್ ಗುಡ್ಡ ಇಲ್ಲ ದಂಪಲೆ ಅಂತ ಕೈರ್ ಅವ್ತಾರಿ ಟಾಂಕ್ ಆಮ್ಚಿ ಸುಮಾರು ಏಕತಿ ಮಕ್ಕಸ ತೀಸ್ ಪಿಟ್ ವೈರಸ ಉಡ್ಲಿ ಟಾಂಕ್ ಅನಿ ಹಂಗ ಉದಾ ಗುಸಲ್ಟ ಮುಜಾಕಿ 4 ಗಂಟೆ ದಂಬ್ಲೆ ದಂಬ್ಲೆ ಅವ್ ಸೊಗಳು ಬಿಜೋನ್ ಗೆಲ್ಲ ಉತ್ಕೊಂಡು ಫಸ್ಟ್ ಪಿಕ್ ಕಸ್ ಮರ್ಲಿ ಸೊಗಳು ಬಿಜೋನ್ ಗೆಲ್ಲ ಬಿಜೋನ್ ಸೊಗಳು ಬಿಯಲು ಅದ ಪದ್ರಾಬ್ ಕಾಲೆ ಮುನಂತ ಸುಡುತ್ತ ನಿಂಗೆ ಗೆಲ್ಲೋ ಗೆಲ್ಲೋ ಹುಸ್ಕ್ಯಾನ್ ಹುಸ್ಕ್ಯಾನ್ ಮುಲ್ಲ ಬರೀ ಫಾದರ್ ಫಾದರ್ ಕಾಲೇಜಲ್ಲೇ ಕಾಲೇಜಲ್ಲೇ ಪೈಪ್ ಫುಟ್ಲೋ ಕಾಲೇಜಲ್ಲೇ ಪೈಪ್ ಫುಟ್ಲಾರ ಹೊಸನ್ ಗೇಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಬಂದ್ ಕರ ಪೊಳೆ ಮುಜಾ ಮಂಡ್ಯ ಕೂಸೋನ್ ಆನೆ ತಾನೆ ಇತ್ಲೆ ಸುಲೋ ಬಾಯರ್ ಸಂಗ್ಲೆಂಗಿ ಮಕ್ಕ ಚಿಂತ ಹೋಗ್ಸೋನ್ ನಾವಿನ ಚಿಂತಾತ ಏದೋ ಹುಡ್ಲೋ ಪೈಪ್ ಆಮೇಲೆ ಫುಟೈಲ ಕೊಡಿ ಮನಿ ದೆಂಕ್ ನೋಗಲ್ತಾ ಇರ್ಲೋ ನಾನು ಕಾಲೇಜಲ್ಲೇ ಗೇಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಬಂದ್ ಕರ ಅನಿ ಮಕ್ಕತ್ತೆ ಇತ್ಲೇ ಕಿ ಏನ್ ಬಗ್ಲೆಂಗಿ ತಾಚೆತ ಮಕ್ಕ ಅಭಿಮಾನ ಸಡ್ಲೋ ಅನಿ ತಾಚೆ ಉಪರಂತ ಮಗಿರಿ ತೆಂಪರ ಮನುಷ್ಯ ಕಾಣ ತಣೆಂತ ಪರ ಸಮ ಕರೆಯಲೆ ಪಣ ಮಕ್ಕ ನಿರಾಸ ಮುನ್ ಕರು ನಾ ತೆ ಕಾಮ ಕರ್ಚೆ ಅಂತ ತ್ಯಾ ರೀತಿ ತಶೆ ಏನ್ ಕರ್ ಅನಿ ಸಂಗತ ಪಡೆ ಸಂಗತ್ ಪಣ ಕಿತೆ ಮುಂದೆ ತ್ಯಾ ಪದ್ರಾ ಪಾನ್ ಮಕ್ಕ ದಾಖಲೆ ತಶೆ ತ್ಯಾ ರೀತಿ ಏಕ ಸಂಬಂಧ ಮಗೆ ತೈನ್ ತಾವನು ಮೂಡು ಬೆಳ್ಳೆ ಓಕೆ ಮೂಡು ಬೆಳ್ಳೆ ತೈ ಸರ್ ಅದ ಜೆ ಜೆ ಸಲ್ದಾನ ತಂಚೆ ಒಟ್ಟು ಏಕಪ್ತ ಹಂಗ ಮೊಡಂ ಕಪಸ್ತಾನ ಅಮ್ಚೆ ಹಾತಾನ್ಸೋ ಬಿಸ್ಪ ಅದ ಪೀಟರ್ ಪೌಲ್ ತೋ ಥೈಸರ್ ದಿಯಕೊಂಡು ಜಾವನ ಇಲ್ಲ ಏಕ 3 ಮಹಿನ್ಯಾಂಕ ಅನಿ ತೋ ಏಕ ಆಮಚೋ ಸಂಬಂಧ ತೆ ಆತ ಕೆದಾಳೆ ಆಮೇಲೆ ಆಮೇಲೆ ಉಡಾಸ್ ಕಡ್ಸೋ
तो आयल्यार एक दीस निरुडे मिसाक आयलो म्हणालो एका काळार तुमचो विगार म्हाका वडील जावन आसलो आतां हांव ताका वडील जाला निजा की तो एक अभिमान बिस्पा संगता त्या दाळा तो बिस्पण गोत्तू ना पूण दियोकान आमचो तो संबंद एक त्या रितीचो एक जावन येताना आज तोच मनीस आमच्या मुखार एक वडील जावन मेळटा आसतना निजा की एक अभिमानाची गजाल देखून हे ताच्या उपरांत हांगा मोडान काम तशें जावन आमी मुडू बेडले कितलो तेंप आसल्यात 2 वर्सां ओके मागीर ताच्या उपरांत विगार जावन निर्मल पदव पारापाडी तशें थंयसर येता आसतना सुरूच्या इज म्हाका सुरू लोक दिसना कित्याक मोडांग काप जावन दी मागीर बळये जावन दी ही गर्द बरं लोक पळयलो हांगा येताना इल्ले अशें मांडे दिसता ते मोत दोन वत्त जाणा कळ्ळें म्हणून कळनातलें मागीर इजमोली थंयसर पळयता आसतना 2 पैशे 3 पैशे 5 पैशे मेळून 18 ते 20 रुपये सुरूच्या त्या रितीर जातालें पूण थंयसर म्हाका आतां कांय बेजाराय म्हूण बघू ना पूण हांव गेल्लो मागणें करूंक आनी लोकांक मागोवंक शिकयचें म्हणलें म्हजें चिंताप आनी त्या रितीर तो सुरू केलें मागीर इल्लेशें क्रिश्चन ती तरणाटपण आशिल्लें इतल्यान वसून सुमार ते 15 एकरे भर जागो आसा माडय आसात थंयसर वचून ताचे इल्लेसो वावर सुरू केलो म्हाका बरो बुटलेर मेळ्ळो त्या रितीरच काम करचो 2 वर्सां जाताना न्हय दोन न्हय वय 2 वर्सां जाताना म्हाका ताप आयलो सिंपल ताप हें म्हूण चिंतचें हांवें ताप आयिल्लो मीट जालो हांवेंच एक लागीं लागीं 38 जाणांक एका दाखतरा कडेन हांवें बरें केलां आनी त्याच दाखतरा कडेन हांव येवन एडमीट जालो त्या दाळा सगळ्यांक मलेरिया थंय म्हाका मलेरिया म्हूण ट्रिटमेंट दिलें आनी ट्रिटमेंट दिलें सुमार 7 दीस वरेक तेंत ट्रिटमेंट मागीर तो दाक्तर रेजेर गेल्लो ताचे असिस्टंटान तेंत ट्रिटमेंट हें केलें तो पाटी आयल्या उपरांत म्हाका पळयताना म्हाका सगळ्यांनी दूख पडली उसवास सोडून कस जातालें निमोनिया म्हूण ताणें 2 दीस म्हाका ट्रीट केलें ट्रीट करना म्हाका जेवंक नाका खावंक नाका म्हैसूर ताना म्हज्या भावाची वकाल म्हजी वनी ती आयली ती म्हज्या वटो रावंक मागीर म्हज्या मोगाच्या मनशां जावन सबार देव पळय आमकां कालेगत आमी घर सोडटा आसतना आमची दुसरी मनशां आमकां लागीं जातात तशें म्हजी जागृतकाय करूंक म्हजी वनी आनी ही मनशां सांगाता मेळून म्हजी जतन तेणी केली आनी थंयसर करता करता म्हाका काले जालें हे बरेंपण म्हूण भोगना देखून हांवें काले चिंतलें आनी हांगा रावल्यार जायना म्हूण सांगून सिदा हांवें म्हज्या एका मनशाक आपयलें आनी मोडांग कापां वाचलो न्ही की त्या आस्पत्र्याची वळख आसली थंय थावन सिदा पाटी आयलो पाटी येता म्हण येताना आस्पत्र्या थावन म्हाका तें पेपर हाडिल्लें फादराचेर सिग्नेचर घाला म्हणून सिग्नेचर घालिना कित्याक म्हाका हांगासर वखद नासतना मोर्चा स्थितीर कर घाला देखून हांव वचून वखद करता जर तर हांव बरो जालो जाल्यार सिग्नेचर घालता सिग्नेचर घालता म्हूण सांगलें आनी गेलो आयलो सिदा येवन थंय पार्ल्या नर्सिंग होम थंयसर वचून हांवें तिका डॉक्टरांनी सांगलें म्हाका 2 बाटल्यो ग्लुकोज दी तें बरें गी वीक घेवन म्हाका गोत्तो ना देवाचेर पातलो सायबिणी कडेन मागले आनी 2 बाटल्यो ग्लुकोज घेतलो मागीर ताज्या उपरांत सिटी हॉस्पिटलाक योग म्हणून थंय आयलो सांजेर थंय येता आसतना पुरा बेड्डां फूल जाल्यात म्हूण जालें मागीर ताज्या उपरांत मँगलोर नर्सिंग होमाक गेलो थंय एक वळखीची एक सिस्टर आसली ती म्हाका आपोवन व्हरून गेली आनी थंयसर वेता आसतना डॉक्टर जो वर्गीस आतां ओमेगो हॉस्पिटल केलो थंयसर ताणें म्हाका पळयलें आनी म्हणालो तो पयलें तुजें स्कॅन करया म्हणून तें स्कॅन करता आसतना म्हजें लिवर आनी सगळें फुलोवन गेलां फुलोवन वचून ताच्या मदें लिवर आनी लंग्साच्या मदें पस फॉर्म जावन घट जावन म्हाका ती दूख पडताली हालोवंक जायनातलें देखून ताणें मागीर कालें केलें म्हज्या बाये कडेन आनी सांगलें आनी तुज्या मम्मा ताच्या पप्पा मम्मीक आनी आपया सगळ्यांक तो मेळोवन दी म्हणून कित्याक तें समान जाल्यार जालें नंतर कशें रावता म्हूण सांगूंक जायना म्हणून तशें सकाळीं एक ते ड्रिप्स जाल्यार इंजेक्शनां दितालें सकाळीं 2 दनपारां 2 सांजेर 2 आनी ताणें एकच म्हणचें मात्र प्रे फादर यील बी ओके प्रे मागीर म्हाका म्हणलें उसो सोडूंक जायना मागीर म्हाका 2 दिसांनी म्हणालो एकादा वेळा तुमकां तें हें जायना जाल्यार आय हॅव टू मेक ए होल फ्रॉम बॅक बिहायंड एन्ड रिमूव दॅट पस म्हणून म्हाका उडासयलो घालें हांव सेमिनरींत आसतना आमी हांकां हाका गोवर्मेंट हॉस्पिटलां विचारलें वेनलोकाक थंयसर ते टीबी जाल्ले प्रपळे हांगा कुंकली काडटात आवाज फाटल्यान येता म्हाका तो उडास आयलो आनी एक सगळी रात म्हाका न्हीद पडूना एक नंबर ताप सोडलो ते बियानंच मागीर डॉक्टर म्हणालो काले जालें सांगलें म्हाका अशें अशें नो फादर डोंट वरी तुमकां हांव तें कांय करिना समज जातात यू प्रे मागीर तशेंच थंय तशें 32 डेज मँगलोर नर्सिंग होमांत आसलो थंय तें बरें जालें पूण ताच्या उपरांत म्हाका आतां ही खोंकली आनी
आता खंय म्हाका इल्लेशें एलर्जी जालें जाल्यार म्हाका सुरू जाता. पूण हांव त्या विशयान टेन्शन करिना. कोंकणी काडचें कित्याक मिरी हांव बोल्सान दवरून आसता. हांव मिसा वेळार मिरी तोंडान घालून शर्मा सांगचें मीस सांगचें पूण येदोळचें कांय ना. तशें त्या रितीर म्हज्या पारापाडीचें जिवन थंयसर जालें. कितलें वर्सां आसलें? सात वर्सां. सात वर्सां कंप्लीट केलीं. दोन वर्सां जातानंत म्हाका बाजील बिस्पान म्हाका विचारलें, अळयता सामा जागो ना न्ही, तूं वेताय जाल्यार तुका उशी येता, ट्रान्सफर दिता म्हणून. हांवें सांगलें फादर आनी कडेन जाल्यार आमी वेचेच न्ही, हांव घातलें अशें रावून कालें करता. मागीर तशें इगर्जेचें दुरेस्तेचें काम केलें. दुरेस्तेचें काम म्हणल्यार थंयसर कांय नातलें. मागीर एक टी म्हणलो म्हाका, ते आमचे कडेन छप्पडी कल्लो आसा पळय वस्तुरुंबळचे फातर, तेत आसले भितर ते बांकार भुरग्यांनी दिमी घालता थोडेशी बोटां चिड्डोवची बांकांनी पुरो पडून. ते म्हाका म्हणलो तुका खंय जाता जाल्यार तें पळय म्हणून. मागीर तशें हांव बॉम्बे कलेक्शनाक गेल्लो. कलेक्शनाक वताना थंय एक धा घरांनी घेता आसतना दोन घरची परिस्थिती पळोवन आमी मेळ्ळे पयशे दिले तांकां दिवन आयलो. कित्याक तांची परिस्थिती तशी जाताली. पूण म्हणना लोकांच्या सहकारान आनी एक आलंगारचो थंय एक हें आसा कॉन्ट्रॅक्टर पी के म्हणून, पी के थॉमस, ताणें एक मस्त उण्या म्हळ्यार बरें काम करून आलतारीचें आनी इगर्जेचें तें करून लोकांक पूर लोकांचें सांगतपण घेवन थंयसर तो वावर केलो. पूण एक लोकांक मागोवंक करचें पूण थंयसर एक घडिल्लें घडी तशें आसा. एकलो माडार थावन पडलो सुमार एक 60 फिटी वयर थावन, ताका तेगा भुरगीं ल्हान पडलो, पाटी काडून तो गेलो. मेन लोकांत एडमीट जालो. मागीर ताच्या उपरांत डॉक्टराक फोन केलो, फादर इदू आगू दिल्ला म्हणालो, न्यू हैदराबाद घेवन न्हीद मारलीक आगू दिल्ला म्हणालो. हांगा पळयताना ही ल्हान भुरगीं, ताची बायली इल्लीशी हुशार ना, इल्लेशे तकलेचे अस्कत काय. मागीर कालें करचें इगर्जेन मागोवंक सुरू केलें. आमी मागोवंक सुरू केल्या तांतू दाक्षिण नासताना सकट लोकांक घेवन आराधन केलें. मिसा वेळार सकट मागोवंक सुरू केलें. डॉक्टरान एक्सपिरिमेंट म्हणून ताचें पाटीचें ऑपरेशन केलें. एक्सपिरिमेंट करचें तो जायना म्हूण सांग. मागण्यांचो फळ जावन पुरो लोकांचें, तो मनीस ऑपरेशन सक्सेसफूल. पूण 6 म्हयने वरेक तो बेड्डर आशिल्लो. पूण ताच्या उपरांत इल्लो बरो जावन आयलो. पूण आमी इगर्जे येता ताका हॅल्प करचें आसलें, दुसरें कांय नातिल्लें. पूण आमी येवच्या पयलें म्हज्याच इगर्जेच्या फाक्यार चडून नळे ताका हे दोंबे बसयतात पळय तें काम करून ताणें बरो जाल्लो, रुजवा दाखयलो. ते एक जायना म्हण सांग, देखून म्हणजे मागण्या मुखांतर मागण्या मुखार खंयचेंय देखून आनी लोकांच्या मागणें आमी चिंचे पाद्र्या भावन मागल्या कुडे जाता. पाद्र्या भावन लोकांच्या मागणें चड पावता म्हणलें म्हजी एक पातयेणी. कित्याक एक तें घडयत तशें ते एक परापाडी. मागीर तुमी कुप्पेपदव आयलो. कुप्पेपदव थंयसर म्हाका आतां आमी इल्लेशें वडपण चिंचें आसलें. कित्याक कुप्पेपदवचो आर्च बिस्प फादर बर्नर्ड मोरस बेंगलोरांत आसतना हांवें म्हाका आतां सांगचें आसलें हांव आर्च विगार कुप्पेपदवचो म्हणून. कित्याक तो एक म्हाका देखून आमचो आदलो बिस्प म्हणटालो तसोलो शब्द आमच्या खंय ना बुकांत म्हाका आतां सांगता आसतना तसलें थंयसर एक लोकांचें सांगातपण लोकांचें बरेंपण आनी त्या रितीर एक हरियकांती थंय इल्लेशें मागण्याक आनी प्रामुख्यता दिली. पूण हांवें एक इतलें सांगलें हांव खंयसरी पयली इगर्ज घेता आसतना हांव बांदपा बांदूंक येवना पूण कुटुंबां आनी फिरगज म्हजें येवजन आनी हेंच चिंताप हांवें धरलें. कित्याक पयल्याचे एक 2 वर्सां 7 वर्सां आसतना पयल्याचे 2 वर्सां आमी कुटुंबां बांदया, उरली 2 वर्सां सेसमार बांदया आनी निमाणीं 2 वर्सां आमचे फिरगज कुटांब बांदया आनी 7व्या वर्सा विगाराक धाडया. कित्याक ते एक त्या रितीर करून हांवें हरये कडेन इगर्जेनी तशें एक बरेंपण करून कुप्पेपदवान त्या रितीर करून गेलो. आनी कुप्पेपदवान थंयसर थंय एक धाकटेर नासली एस आर ए मेळाची, तिचो एक फ्रेंड भायलो तिच्या क्लासमेट काल शिकिल्लो तो एक पटी कुप्पेपदव आयिल्लो. हांवें दुबळ्या धाकट्यान केल्लें काम करचें ताणें पळयलें आनी तो त्या सिस्टरी कडेन सांगून गेलो हांव म्हजो इल्लेसो हॅल्प धरता पाद्र्या बसी अशें कुमो करता म्हणून. ते इस्काला भुरग्यांक आनी कुमो करचें पयलें तो आनी पाद्र्याबांनी एक रीत केल्ली ती. पूण हांवें इल्लेशें विस्तारयली थोड्यांची घरां आनी पाकी पावतात तांकां ते तरपाल दिवचें गी आनी एक 4 घरां बांदली, एक हिंदूंचें एक मापळ्यांचें 2 क्रिस्तांवांचीं. तशें त्या रितीर करून सकट पळय संगाता मेळोन सगळे धर्माक संगाता घालून तांच्या थंय हिंदूंत थावन रिपां घेतलीं आनी कोणान थावन इल्लेशें वस्तू घेतल्यो तशें घेवन तांची घरां त्या रितीर बांदून तशें सर्वे जना सुखिनो भवन तूं म्हणलें तुमी तत्व तुमी पाळलें बरें. ताज्या उपरांत तुमी भोवश्यो होस्पेट येतात न्ही? होस्पेट आयलो होस्पेट आनी होस्पेट येता आसतना ती एक
चिंता आपत्तिले दुसऱ्यान ताल्ले म्हाका लोक थोड्या पाटी जोर तशें अशें म्हणटात न्ही दीस वेता वेताना म्हाका थंयसर कळ्ळें लोकांचें हांव बरो जाल्यार लोक बरो बरो एक दोग जाण खंय उलोवचे आसा घरा भितरच एकले मोगान उलयता आनी एकलो रागार उलयता तें आसता पूण तशें जाल्यार ताय चिंतपार थंयसर इल्लेशें बरेंपणान चुकन कित्याक सुरू हांव थंयसर पावोन बरें एक जावन गेलें कित्याक लोकांक एक पाद्र्या बायलां बरें जायचें म्हणलें चिंताप आनी अशें बरें चिंताप घेवन थंयसर येता आसतना आमकां एक सप्टेंबरांत अशें सर्ती आसली इतलाची सर्ती आनी सर्ती करता करताना हांवें इल्लेशें पॅण्ट वयर करून पांयले फोल्ड करून पांय लागी हांव धांवतालो नारलांनी वट्टू करचें देखून एका बायल मनशान सांगलें म्हाका तुमी आतां इतल्यान परत धांवतात खंय म्हणजे आग्याचो फेंड लागून दी तुमकां म्हणून तिणें म्हाका बरेपणान सांगलें पूण थंयसर सर्ती जाल्ल्या बरीच हांगा एक आग्यो ते आमच्या पाद्रेबाच्या घरा ते आमचे बागील आसा मेन डोर त्या डोरा लागी वयर चडलो दिसता म्हाका म्हणल्यार हांवें रातीचे सुमार 11:30 फोनार उलोवंक आमकां भितर रेंज मेळना तशें इगर्जेच्या मुखार गेटी लागी वचून थंयसर उलोवन पाटी आयलो आनी ते बागील घाले म्हणल्यार आमी खाले लुंगेर आसलो बागील घाले बागील पडोना म्हूण बागलाक खोट घाली म्हाका दिसता ते खोट घालतना ताचे इड्यांत आसलो तो आग्यो तो पिटो जावन ताचें रगत म्हज्या पांयार पडलें दोनी पांयाचेर पयलें कळोना म्हाका इल्लेलें अशें खरें जालें बरें जालें मागीर एक दोन तीन दीस जाताना पांय सुजोन येयलो इल्लो मोठो जालो जड जालो आनी एका तरी शेनवारा सांजेर मिसा वेळार आमी दाखयलें मीस जाल्ल्यांचो थोड्या मनशांक देखून एकली बायल मनीस म्हणाली ती इल्लीशी पियोनची ती म्हणाली फादर हे विकाळ फोड फोड म्हणाली आनी तो व्हड उरली बायल मनशां म्हणाली तुमकां आलें म्हणटा गे देखयलें विकाळ फोड तें सर्प सुत्त म्हणून आतां सर्प सुत्त म्हणटा मागीर कालें करचें मागीर पळया म्हणून सांगून ते बंटवळेकले आचारले वखद दिता म्हण जालें सर्प सुत्त हांवें तेका अशें अशें दाखयलें ते तुळू न्ही म्हाका तुळू समजना मागीर ताचे उपरांत त्या रितीर थंय तांणी हें दिलें तिणें पळयलें कालें गेलें वखद दिलें आनी म्हाका सांगलें गंधाचें आनी तो उदबत्तीन तें गुंडयचें म्हूण सांगून म्हाका राती चड जाली दूख पडापड मागीर दुसऱ्या दिसा डॉक्टराडे गेलो डॉक्टराडे वेताना हांव सर्प सुत्त म्हणून गेलां थंयसर वेताना तो डॉक्टर म्हणटा इट इज अ सर्जरी केस म्हणून हांव भियोन गेलो मागीर हांवें हॉस्पित्राच्या पाद्रेबाक फोन करून सांगलें पाद्रेबाळ हांव हरपीस म्हणून येयला हांगा हो दाखतर म्हणटा सर्जरी केस म्हणून मागीर दाखतर म्हाका म्हणालो अळे हरपीस जाल्यार तुमकां चलोंक प्रोब्लम ना हांगासर तुमकां उबें रावंक जायना इट इज समथींग डिफरंट कळ्ळें दुसऱ्यान ते त्या खातीर मागीर म्हाका एडमीट केलें थंयसर वखद सुरू केलें म्हणल्यार घालें त्या फोडांक तांणी केलें सुवी घालून ते इल्लेशें कुसच्या बरी करून एक 10 दीस ताका तेंत तोपोवन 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 ताका इल्लेशें उसांबळ केल्ले बरी कर मागीर लास्ट ऑपरेशन दवरलें दोनी पांय सर्जरी केली तशें सर्जरी करून ताचे उपरांत सुमार एक 1.5 म्हयनोभर हॉस्पत्रेंतच मागीर ताच्या उपरांत इगर्जे पाटी गेलो म्हणल्यार हें ऑक्टोबरांत जाल्लें घडी वय ऑपरेशन म्हाका जालें ताच्या उपरांत तेदळ जालें मागीर 2-2.5 म्हयने म्हणटाना मागीर हांव डिसेंबरांत इगर्जे पाटी आयलो इगर्जे पाटी येवन क्रिसमसा दिसा मी सांगता आसतना वाचप जाताना म्हाका इल्लो दुबाव आज क्रिसमस गी इस्टर गी म्हणून म्हाका म्हणलें थंय आलतारीरच दुबाव सुरू जाता थंय वाचप जाता कांतार जातात मागीर आमी इल्लेशें आलतारीतान तिल्लें तिल्लताना म्हाका मुखार थंय गर्दना गोटो दिसलो तर कळ्ळें क्रिसमस म्हणून शुअर जालें मागीर वाचप आसलें शर्मा दिलो शर्मा पुरो अकेअर जावन अकेअर करताना हांव सायडीन थंय आलतारीतान पडलो म्हाका मतच ना आनी त्या दिसा कालें जाल्लें म्हजेच एक कजन भयण आनी भौजी ती ताची भुरगीं आनी पर आयिल्लीं ती थंयसर इगर्जेंत आसलें हांव पडलें कळ्ळेंच ती धांवन येयली आलतारी सकट लोक आयलो आलतारीर येवन मागीर थंयसर म्हाका सोद कालें केल्यार म्हाका कांय येंच ना मागीर कांय म्हजें शुगर उणें जालां गे म्हणून वचून भितर साकर हाडूंक म्हणून वचून म्हाका साकर पियोंक दिली खंय म्हाका कांय गुत्तू ना पूण एक अर्दे वरां उपरांत मागीर हांव इल्लो उठलो हांव चिंता हे लोक पुरा कालें करतात गे म्हणून म्हाका गुत्तूत न्हय पुरा कालें म्हणून म्हाका गुत्तू ना मागीर तशें मीस अखेर केलें मीस सांगलें कुमगार दिलो सगळें जालें मागीर ताच्या उपरांत दीस गेल्ले बरी म्हाका उडा सुत्तना आतां तुकाच हांवें पळयलें जाल्यार इल्ले वेळार तूं गुवलो जाल्यार तूं कोण म्हणून गुत्तना त्या परिस्थितीक हांव म्हज्या घरांत गाडी ड्रायव्ह करतां पूण म्हाका खंय गुंडयचें म्हाका गुत्तना
कित्याक गाडयेर बसलो जाल्यार म्हाका वंगची पिडा, देखून म्हाका बसोंक जायना, हांवें तें ड्रायव्ह करीचें, पूण लेफ्ट रायट म्हण सांगलें जाल्यार वेतलो. त्या खातीर उडास म्हणल्यार कांय ना. म्हणल्यार एका बायल मनशान म्हाका थंयसर 20,000 हाडून दिल्ले, ते एक ताच्या भुरग्याच्या आंगवणे लेकार. हांवें तें बरें रब्बर बँड घालून दवरलां, केदळ्याक बरोवन दवरचें, पूण ताका चीट घालून हांवें रब्बर बँड घालून दवरलें उडास आसता न्ही गे म्हणून. हाचे उपरांत म्हाका उडास सोदतना कोणेंय मिसाक दिलो दिलें जाल्यार बरयलें, खंय म्हणजे हातांत घेवन हांव बरयता म्हणून म्हाका नांवंत करतना. मागीर ताचे उपरांत तें हांवें तशें घेवनशें सोडलें. पूण ताचे उपरांत म्हाका कालें करचें म्हूण कळना. हांवें चिंतलें आनी आतां म्हजी जिणी जाली, खंयचें जायना न्ही गे, एक शर्मा सांगायचें जाल्यार म्हाका बरोवन पुरो सुरू पळयां पदऱ्याक जाल्यार सुरू पळय सत्त बरोवंक सुरू केलें. जायना जायना न्ही गे म्हूण सांगून मागीर म्हज्याच काजना कडेन हांवें सांगलें, म्हाका जायना आनी हांवें रिटायर जावचें कोण ना, उडास सुद्दां जायना, खंयचेंय जाणा, हांवें कशें मुखार सुचें. मागीर तितलें म्हणून एक दीस फादर मार्क वॉल्डर ते दळा लंगर आसलो आमच्या थंय, ताका एक पळोवन येवन हांव सांगून येता, तो म्हज्या कडेन बरो आसलो, ताका हे सांगून येता म्हणून हांव थंय गेलो. मूड भितरी वेताना बायकरा वयल्यान तो येताना, ओ 84-85 वर्सांचो म्हातारो पदऱ्या खोरें काणयेन खणटा. हांवें ताकाच पळयलें, 84-85 वर्सांचो पदऱ्या खोरें काणयेन खणटा, हांव 50 वर्सांचो रिटायर्ड जावंक चिंता, म्हजो जल्म गी. म्हजे इतल्याक हांवें सांगलें, पदऱ्याबाक मेळून हांव बायक कडेन फाटी गेलो, शिदा गेलो, इगर्जी वचून सक्रामेंता मुखार सोमी हांवें कालें करीचें. ह्या स्थितीक हांव पावलां, हांवें मुखार शिजे गी तुमचो म्हाका सांग बगेन खुर्साक भेटयल्ली इगर्ज थंयसर दिंबी घाले आनी मागलें हांवें म्हाकाच तूं कालें करीचें म्हूण सांग म्हणून. मागीर ताचे उपरांत म्हाका एक कांकणाडी वसाचें म्हूण जालें, एक कोणी एक सायकियाट्रिस्टा कडेन की वसाचें म्हणून तकलेच्या एका दोतोराडे. मागीर थंयसर म्हाका आपोवन व्हेलें गेलो आनी दोतोराडेन सांगलें, म्हाका उडास ती येना, काले म्हणून कळना, आत्तां उलयलें आनी कडेन कळना. ओके फादर, आय विल गीव अ स्मॉल टेस्ट म्हण आलो. जायत म्हूण बसलो, ताणें काणी सांगली जस्ट 4 सेकंडाची. ताणें सांगता हांव आसता, ताणें रिपीट कर म्हणटा, एक शब्द उडास येना. 3 फावटी सांगलें, 4 फावटी सांगलें, एक शब्द उडास येना, तें सांगता आसता हांव. मागीर हांवें चिंतलें, आतां आनी म्हणी हांवें कांय ना जाल्यार एक शब्द म्हणजे धरीचें. 5व्या फावटी सांगतना एक शब्द धरलो आनी ताणें सांगलें बरी, एक शब्द रिपीट केलो, प्रत्येन सांगलें ताणें 6व्या फावटी, 2 शब्द धरले, 7व्या फावटी सांगले, 3 शब्द धरले, 8व्या फावटी सांगले, 4 शब्द धरले आनी ते धरता म्हणून, फादर यू आर परफेक्टली ऑल रायट, नथींग टू वरी. तें सांगलें हांव पळय सगळ्या पुडांत घुवन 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 म्हज्या मांड्या भितर इगलें आनी कितें गे म्हाका एक थर बगलें. तें जावन मागीर हांव इगर्जे पाटी येयलो 2 दिसांनी. इगर्जेन ते पयशे पळय हे बांदून दिले, ते काडनाशे पळय, हो हे तिणे दिल्ले त्या भुरग्याक उशारनांतल्या भुरग्याच्या नांवार फेस्ताक आंगवण म्हूण दिल्ले. सो थंय थोन म्हाका तो उडास सकाळ सुरू जालो. पुरो हें सगळें भविश्य जीवदाळी जीवदाळीचें तांतूत तें म्हणल्यार म्हाका दिसता ते 2-2 फावटी मोत आनी सुकयली न्ही गे, म्हाका रगत पडलें, रगत पडलें ते विकाळ म्हणल्यार थंय बोरवेलाचें उदक आसलें. हांव येताना म्हाका बोरवेलाचें उदक एलर्जी जातालें. ते आनी एक हॉस्पिटल ते वण्टीक एक बरें आसा, थंय काय आमी खुरपी जें म्हणून ना, वण्टी गश्टीलार जालें तशें रफ म्हणून, तशें हांवें गश्टोवचें पांय बस जेवताना हांवें गश्टोवचें आसलें वण्टीक, तें पुरो फुटलें पळय तें रगत सिद्धा डायरेक्ट भितर गेलें न्ही, थंय थांब तें तशें जालें पॉयझन. तें पॉयझन तशें ताचें. कितलीं वर्सां आसले तुमी हॉस्पिटल? 7 वर्सां कंप्लीट केल्यात. वय तांतो येना. मागीर निरुडे आतां निरुडे निरुडेन कशें जाता? निरुडेन तळें एक सुरू हांव आयिल्ल्यात दिसा एकलो आनी सारे लागलो, फादर तुमी बरी जोर म्हूण आयकला हांगा पुरो तुमचें तें कांय चलना, तशें पुरो कांय जायना तुमचें म्हणलो. तुका कोणें सांगलें सायबा? न्ही म्हाका गोत आसा, खबर आसा. तर हांवें ताका सांगलें, आयल्या दुसऱ्या दिसा आयलो टायट जाल्लो. हांवें सांगलें, आळे सायबा हांव जोर जाला जाल्यार म्हाका बक्षी, पूण एक कालें गोत आसा गी, हांवें सादो जायचें जाल्यार तुवें म्हज्या खातीर मागाचें न्ही गी, तूं म्हज्या आत्म्या खातीर माग, हांव तुज्या आत्म्या खातीर मागता. कालें आत्म्या खातीर मागचें मेल्ल्या उपरांत जीव आसतना कोणी मागनात म्हणलो. हांवें सांगलें, न्हय सायब आळे, जीव आसतना आत्मो सुदरालो जाल्यार मेल्ल्या उपरांत दोशी नात, ना तर मेल्ल्या उपरांत दोशी जातात. तुमच्या कडेन उलोवन 7 दिनां म्हणलो, उठलो आनी गेलो.
थंय थोन तशें थंय थोन काम सुरू जालें पळय आनी एक सगळ्यांक एक मतींत आसलें थोड्यांनी विचारचें फादर निरुड्यान कशें हांव बरो जाल्यार म्हजो लोक बरो हरियेकल्याक हांवें दिल्ली जाप तितलीच आनी निजायक हांव सांगता हरियेका फिर गजयेंत हांव दादोस कायन आसा हरियेका फिर गजयेंत कित्याक एक हांव गेल्ल्या आयिल्ल्या कडेन कोणीय मलगडी आसा जाल्यार तांच्या कडेन बेसो मागता कित्याक म्हज्या आवय बापाय थावन आमी शिकिल्लें हांव तें आनी हाका म्हाका मुस्सण आसात पाद्र्या बाबू सिस्टरां मागची कित्याक हांव ल्हान आसतना शिकयलें सिस्टरांच्या हातूंत हांव न्हू देखून ते सिस्टरांचें तें एक चिंताप आनी एक त्या पात्रोन सांताचें तें एक विशेश येता कित्याक म्हाका सांतांचेर पातयेणी नातली सद जावन सांगचें कित्याक सुरू थांव न्ही पूण हांगासर सांत रॉकी म्हणटा आसतना हांवें चिंतलें मोरयेचो मोग म्हाका जेजूचोय मोग आसा सांताचो परत्यान काल्याक पूण हांगासर आयिल्ल्या सुरवेर फादारची देवादीन जावन एक वर्स जाल्लें तेजे वर्साचे मीस तेजे ऑगस्टाच्या 16 तारखेर देखून त्या मिसार पावस येवचो वेळ वर्साचे मीस जेवण आनी पुरो केलें पावसाचें मोड हांवें सांगलें सांत रॉकी तुजेर म्हाका पातयेणी ना कित्याक सुरू हांवें तुका आतां पळोवचें आज आतां पाद्र्याबाचो वर्साचें मीस जेवण आनी आसा जर तर पावस येवना जाल्यार हांव वेता पर्यंत तुज्या नांवा खातीर हांव वावुरतलो पातयेवचो न्हय थंयसर मीस जावन आमचें जेवण जाता पर्यंत मिसा वेळार रस्त्याच्या अर्द्यार पावस पडला आमच्या दिशेन पावस ना ताच्या फोंडा कडेन मागणें जालें इगर्जेंतलें जेवण जालें 2:30 वरार पावस येवंक सुरू जालो सकयल लोक घरा गेल्ल्या उपरांत त्या दिसा तोन मात्र हांवें चिंतलें ओ सांत इल्लो पावरफूल आसा पूण तेच मुखार सुन येता आसतना म्हजो सांगाता पाद्र्याब आसा सादारण मेंडोन आसा ताकाय ब्रेन ट्युमर ऑपरेशन कॅन्सराचें पयलीं आमकां कळोना पूण अशें अशें कळटा आसतना थंयसर ताका ह्या रितीर आसा आनी त्या ऑपरेशनाक इतलो खर्च आसा 25 लाख भर जाता आनी तो दोतोर म्हणलो तो जाल्यारी नॉर्मल जायना ताका तो खंय वळचे बजे बरी जावन आसतलो तें पुरो आयकतना म्हाका तो शॉक जालो कित्याक म्हज्या सांगात आसचो पाद्र्याबेक तसो जाता म्हणटा आसतना म्हाका निज्ज मस्त भोगलें आनी थंयसर त्या वेळार आमचो बिस्पी ना तो ऑस्ट्रेलिया पावलो आनी ताच्या उपरांत बिस्पाकी आमच्या विकार जेलान खबर दिली पूण ताच्या मदें खबर मेळ्ळी ती विकार जेलान वचून थंयसर डॉक्टरा कडेन मेळ्ळो ताचें समजून घेतलें बिस्प शुक्रारा दिसा दनपारा पावला सांजे भितर पाद्र्याबान सांगून तो सांजे भितर पाद्र्याबाक मेळ्ळ ताका घरच्यांक समजून ताच्या उपरांत ताका फादर मुल्लर साहेब एडमीट कर आनी त्या वेळार म्हज्या मतींत आशिल्लें जर तर ताचें ऑपरेशन आयतारा उपरांत जाता जाल्यार पाद्र्या वाचतलो म्हणून म्हजो एकच उद्देश आमकां मागोवंक मेळटा आनी लोकांच्या मागण्यान कितेंय जावंक साध्य आसा म्हणून आनी हांव मागोनूच आसलो जर तर ताच्या पयल्यान जायत जाल्यार पाद्र्याबा जिवंक आसचें ना पूण देवा सांगात आसा बरेंपण दी पूण म्हाका शेनवारा दनपारा उपरांत खबर मेळ्ळी ताचें ऑपरेशन सोमारा केलां म्हणून तर म्हाका घट्ट भोगलें तें जातालें म्हणून देखून सकट तो आसलो इगर्जेनी पुरो खबर केली आनी आमी इगर्जे रोडोन म्हणल्या बरें सकट लोकांनी मागलें पाद्र्याबाचें ऑपरेशन सक्सेसफूल कित्याक त्याच त्या रितीर तशें जावन गेलें खाली ऑपरेशन 25 लाख पडटात म्हूण सांगिल्ल्या कडेन दोतोरांनी बरेंकन आनी बिस्पान मस्त गमान दिला ऑपरेशनाच्या पयलें तो ऑस्पत्रे पावला ऑपरेशन जाल्ल्यांच ऑस्पत्रे पावला आनी तशें ताचे उपरांत हाणें बरो जावन आतांय तो इस्कालांत हेडमिस्ट्री जावन हेडमास्टर जावन वावर करून आसा तशें हें सगळ्यांचें मागणें आनी त्या मागण्यांचो फळ फादर तुमच्या ह्या स्ट्रगलांत ह्या तुमचें फायट कितें आसा तातूंत आज आमच्या विक्षकांक भलायकी बिगडलेल्यांक ह्या भलायकेचेर फायट करतल्यांक एक विशेश प्रेरण कंडी जावन लाबलां ही आमची पातयेणी कित्याक म्हळ्यार पॉझिटीव मायंड कशें दवरल्यार आमी आमची भलायके सांगता म्हळ्यार पाड जाल्ल्या भलायके सांगता फायट करयात म्हणल्यार तुमी दाखोवन दिलां हो एक विशेश संदेश पूण आमच्या विक्षकांक आनी विशेश जावन फाल्यां याजाक जातल्यांक तांच्या कुटुंबाचें कितें एक अख्रेसो संदेश तुमी दिवंक आशेतात ह्या वेळार भुरग्यांक सांगचे वरणी पयलें आवय बापायंक हांव सांगूंक खुशी व्हरता आतां आज हांव पाद्र्याब जालां जाल्यार म्हज्या मायन आमकां शिकयलें तें देवापणाचें मागणें आनी पुता तुवें पाद्र्याब जायचें तुवें सिस्टर जायचें घरा आयिल्लें सांगलें जाल्यार तेंच भुरग्यांचे चड प्रभाव आसा आमी म्हणटा मोबायल हातांचे पुरा तें जावन वेता पूण आमी कितें दाखयता कितें शिकयता कितें उलयता तें आमच्या भुरग्यांचेर प्रभाव पडटा देखूनच हांवें इतलेंच म्हणचें आवय बापायनी
जावं बरो एक पाद्र्याब चूक करीत जाल्यार त्या पाद्र्याबा विशांत घरा येवन तुमी मस्त उलय नाकात. त्या पाद्र्याबा खातीर माग्या कांय कोणें भुरग्यांक सांग मामा आज पापा पाद्र्याबान तशें केलें आसता सिस्टरान अशें केलें जायत पुता त्या पाद्र्याबा खातीर आमी माग्या त्या सिस्टरी खातीर माग्या. त्या मुखांतर हांव चिंता आमची भुरगीं बरेंपण जोडूंक शकतलीं. मस्तपटी आमी कांय करता वायट उलयल्ल्या वरवीं भुरग्यांचें चिंतापचो बदलूंक साध्य आसा. देखून हांव बापायन तुमचो उलो इतलोच तुमच्या पाद्र्याबां खातीर मागोंक गुडास दवरा. आज आमी पाद्र्याब जावन वावर करता जाल्यार ते तुमच्या मागण्या वरवीं तेंचो मागणे आमकां दिया. आनी आज म्हजी मांय 101 वर्सांची आसा. आतां तिका पडल्या उपरांत तिका दिंबी घालूंक जायना ना तर म्हजी मांय दिंबी घालना तेंच म्हणटाली. आतां आमकांय तितलो संवय आनी 4 वरेक ती देवपणाच्या मागणे म्हणटाली. हांवें सांगलें मांय व्हड जावन 25 वर्सां जालीं म्हजी तूं आनी देवपणाच्या मागणें कोणाक तुज्या नात्रांक जावचे बरें दिसनात. हळे पुता तूं पाद्र्याब जालाय म्हजें तूं सिस्टर जाला तुमी निमाणे पर्यंत रावाजे म्हणून हें मागणें हांवें म्हणचें. आनी त्या दिसा म्हाका कळ्ळें तिच्या मागण्यांचो फोळ कितें तिच्या मागण्यांचें चिंताप कितें. देखून आवय बापायनी हें चिंताप बरें कन्न धरलें जाल्यार हांव चिंता आमची भुरगीं समजतली आनी एक बरेंपणाक मुखार वेतली. देखून हांवें केदळ आतां भुरग्यांक म्हणचें शा मुकलो पाद्र्याब मुकली सिस्टर हांगासर बसल्यांत. देखून तें एक चिंताप ह्या भुरग्यांक तें बऱ्या रितीर पडलें जाल्यार हांव चिंता देवपणी मुखल्या दिसांनी आमकां मेळटली. बरें फादर तुमकां बरी भलायकी मागता आनी की तुमी चलून वेची वाट जायती आसा ह्या जाग जावन सेवा दिवंक आनी की जायतो वेळ आसा तुमच्या मुखल्या तुमच्या ह्या जागी जिणेक बरें मागता आनी तुमी तुमचो वेळ आज दिलो आनी जायत्या आमच्या वीक्षकांक तुमी एक विशेश तरान प्रेरण दिलें. मे बी आयचें हे कार्यक्रमांत तुमी फिरगजांनी जावच्या या दुसऱ्या खंयच्याय आध्यात्मिकाच्या गणितांच्या की सड तुमचीच वैयक्तीक स्ट्रगल तुमी सांगून आज सगळ्यांक एक प्रेरण जाल्यात आनी मुखल्या तुमच्या जिविताक सर दायजी वर्ल्डाच्या सर वीक्षका तर्फ्यान तुमकां बरें मागता. देव बरें करूं. मोगाच्या वीक्षकानो मनादीक बाब आसिसी रबेल्लो विगार निरुडे फिरगजीसो आमच्या संगता येदोळ पर्यंत आमच्या संगता ते उलयले तांच्या ह्या जागे जिणेची खाणी आमच्या संगता वांटून घेतली. मुखल्या हप्त्यांत आनी एका ह्या जागा संगता आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दायजी वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. हॅलो फादर ह्या जगाच्या जिणेची खाणी.